म्हाका कळ्ळें पूण म्हाका जाय आसलोलें कॉन्क्रीट प्रूफ. एडवोकेटा अरेस्ट केलो आनी तो आज सद्या भितर आसा. तेजोच चेडो तो. आनी हो तुलसी म्हणटात ताका, तो आतां हार्डली 15 दीस पयले BJP मेळाव्यान सेकंड रो बसून आशिल्लो आनी थिंगा म्हाका दिसता तेगे पाकट फुटलें आनी ते पाकट फुटले देखून ताका दिसलें आतां म्हाका CMाचो पावर आसा म्हणून आनी गुंडागरी करपाक जातात म्हणून. माय क्वेश्चन इज द BJP अ den ऑफ क्रिमिनल्स? आत पळय तूं इतले मारपाक बेटी बचाव बेटी पढाओ म्हणटात, बायले मारूं वयतात, प्रेग्नंट बायलेकू. केसलो रायट आहा तुमकां? हांवें सांगलोलें की इन्वेस्टिगेशन आसा तो हांव खूश नाशिल्लो. हांव डिवायस रिजन्स म्हगे सांगलोले आनी हांवें डिमांड केल्लो की तो आयो आसा तो बाबलो परब म्हूण PSI ताका काडपाचो. तेन्ना अंजूनचो PI आशिल्लो, ताका चार्ज आशिल्लो. आतां म्हापशेचो PI रिज्यूम जाला निखील आनी ताकाय सांगलां, तेणें सांगलां ते रावतात म्हूण कोण सिनियर PSI येवपाक. पूण इन्वेस्टिगेशन इन माय व्यू हांवें बोबाड कोत्री हांवें आवाज काडलो तेन्ना 3 जाणां अरेस्ट केले सेम डे. फुडें कितें जालां? कांय जालें ना. कित्याक कांय जालें ना? आमच्या लोकांक दुबाव आसा. हे लोक आतां BJPचे जाल्यार तेंगे गॉडफादर कोण? बोवाड कोत्तालो तो BJPचो कार्यकर्ता, गॉडफादर. आतां गॉडफादरा बायसोन दी, फुडें येवन दी आनी लोकांक सांग दी कित्याक तो लिपोवन आसा तो. हे ते BJP के नांव यूज करून, मिसयूज करून हे प्रोटेक्शन घेतात. तूं चिंत, असले लोक आसात जाल्यार पॉलिटिकल पार्टीन आनी पुलीस इन्वेस्टिगेशन करपा आसात तेन्ना कबूल करनात तेन्ना लोकांचे भावार्थ पुलिसाचे वयता. लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाता. आनी पळय तुमी, काल हांवें आयकलां अमन शिरोडकर म्हूण आसा, विवेक शिरोडकराचो भाव, तो पुलीस स्टेशनार गेल्लो काल आनी म्हाका सांगलां तो गेलो तेन्ना ताका तेणें पळयलां हो PSI बाबलो परब आनी एक्यूज बरे हॅपिली बसून आहात, गजाली करतात. तो सांगपाक लागलो तो इन्वेस्टिगेशन करता म्हूण. आनी कोणाक घेवन आशिल्लो तो थिंगा. तेणें म्हणलां ते आशिल्ले तेश कोन्न ते पिकनिका येयले अशें करून गजाली चालू आशिल्ले. ते फॅमिली, शिरोडकर फॅमिलीक दुबाव आसा की बाबलो परबाक आनी हे फॅमिलीचे कसले कनेक्शन आसतले म्हूण. कनेक्शन म्हणलें कशें सोयरी आसतले कनेक्शन. आनी आमी डिमांड करतात SP कडेन की बाबलो परबाले कॉल रेकॉर्ड डिटेल्स काडपाचे. ते आयले तेन्ना इवनिंग आयले तेन्ना थिंगा पुलीस स्टेशनार आनी ते नेक्स्ट डे पासून पळोवपाक तेणें कोणा फोन केले, कोणाचे फोन आयले ताका आनी हेजेर कळटले तो लोकांक कितें वॉर्निंग दितालो अक्युज्डाक, नाल्यार कोणा फ्रेंडाक सांगतालो, ताका कोण गॉडफादराचे कॉल येयले एक्शन घेवं नाका म्हणून. आतां हांव एक प्रश्न विचारूं सोदतां. BJP आतां लॉ एंड ऑर्डर खूंय जालें जाल्यार रोखडे उडकी मारतात. आतां BJP कित्याक थंड आसात? एक उत्तर काडलो ना, जाप केलो ना, एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयली ना. ते रोखडे धांवतात प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी आमकां केन्ना आसत तेन्ना चान्स आमकां अटॅक करपाक. आतां ते ओगे कितें आसात? 2 दीस जाले, तिसरो दीस आयज ते कितें ओगे आसात. तुगे मनीस भितर आसा जाल्यार तुमी स्टोरी चेंज करूंक सोदतात भितरल्यान
एक बायल आसा थिंगा प्रेग्नंट बायल, तुजे रिस्पॉन्स कितें? हांवें परत आयज PI को उलयला, हांवें विचारला कितें जालां. नो, वी आर ट्रायंग टू ट्रेस द एक्युज्ड. कित्याक तें, कित्याक डिले? आतां तें नाच करूं सोदतात आनी मागीर टोन डावन करूं सोदतात. आमचे लोक सोडचिनात आनी आमी सोडचिनात. कित्याक असले कितें केलें जाल्यार तूं चिंत, फूल गोंया अफेक्ट जातलें आनी असले दादागिरी आनी गुंडागिरी फ्लरिश जातली. ते प्रोटेक्टर म्हूण आसताले, गोवा प्रोटेक्टर म्हूण तूं आयकलोले, आतां ते गेले त्या सायडीन. हांव तांकां लिसांव दितात जाल्यार, शिक्षण दितात जाल्यार तांकां. आनी हे सगळे आतां सगळे भायर सरतात. सगळे आमगे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे बॉल चलताले. हेच येतात नांव पिड्ड्यार करपाक. आनी असले लोक आसात तेन्ना गोंया नॉर्मली हांव म्हणटा हे झगडीं करपाक आमचे न्ही म्हूण लोक. म्हूण आमचे आसात जाल्यार रोखडे तुमी पळोवपा जाय तेजे बॅकग्रावंड आनी तेंचे एफिलिएशन. आतां कित्याक लोकांक दिसता आनी लोक चिंता की आमकां आसा पावर म्हूण. सेकंड रो बसून आहात तेन्ना ते रोखडे पावराचे दाखयतात आनी तुमकां फोटो धाडटलो, फोटो दिता सर्क्युलेट करतलो, दाखोवपाक मेळावान सेकंड रोवन बसून आहात म्हूण. होच तो तुलसी. नाही, आज आमच्या आल्दोनेचे आमदारान जो विशय काढला, म्हाका दिसता हे जे सरकार गोंयान गेल्ली 13 वर्सां जे आसा, म्हाका दिसता हांचो आतां बारसो करपाचो टायम आयिल्लो आसा. तांणी आपलें आतां नांव चेंज करून भारतीय गुंडा पार्टी करचें पडटलें. कित्याक ह्या BJPच्या राज्यान आमी पळयलें की ह्या राज्यांतल्यो महिला सेफ ना. जेन्ना BJPचें सरकार ह्या